हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर कुडचडे एका भुरग्याक सेक्स प्रकरणान धरला. आतां अशें आयकोंक येता तेजो बापूय खंय कावन्सिलर, पॉलिटिकल बॅकग्रावंड. पुलिसांक रिक्वेस्ट करता केस आनी तेजी चवकशी सारकी जावनी. रिक्वेस्ट करता कित्याक सांग, सिद्धी नायकाक न्याय मेळोंक ना आजून, म्हणून तुमचेर विस्वास ना. आजून मेरेन सिद्धी नायकाचो मारेकरू कोण तो कळोंक ना. सिद्धी नायक बिचाचेर ज्या अवस्थेन मेळ्ळेले ताका थंय व्हरून कुणी उडयलें हें आयज मेरेन कळोंक ना. आनी आतां तो भुरगो जाका तुमी धरला तेच्या बापायचो पॉलिटिकल बॅकग्रावंड आसा. सो तेच्या बापायच्या पॉलिटिकल बॅकग्रावंडाच्या प्रेशराचेर बीन ताका सेव करपाक सोदूं नाका. पांयां पडटा. बाकीच्या भुरग्यांचें फ्युचर आसा. कितें बाकीच्या भुरग्यांचें फ्युचर आसा. तेणी आतां अशें कितल्या भुरग्यां वांगडा केलां तेची चवकशी करा. त्या भुरग्यांक न्याय दिया. तेंच्या आवय बापायक न्याय दिया. कितें आयज भुरगीं सुद्दां, चली भुरगें सुद्दां कितें करतना विचार करिना. असल्या भुरग्यांक गाडये पळयतात, कितें तेजो हाय प्रोफायल लिवींग स्टँडर्ड पळयतात आनी बळी पडटात. तशें करूं नाका. आवय बापूय खूब त्रास काडटा सारको. महिला वर्ग आहा तांकां रिक्वेस्ट करता, ताई, माई, आई, रिक्वेस्ट करता तुमकां, मातशी भायर सरा आनी उलया. आयज तुमी उलोवपाची गरज आसा. तुमी उलयलीं जाल्यार चलये भुरग्याक न्याय मेळटलो. नाजाल्यार हें अशेंच चलपाचें. राजकारणी हे कोण कोणाक सपोर्ट करचे ना. हे आमकां सपोर्ट करपाक ना. हे राजकारणी जे जाल्यात न्हू, हे व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी, कोल लॉबी, कसिनो लॉबी, हॉटेल लॉबी हांकां सपोर्ट करपाक बसल्या. गोंयांत कितें चल्लां, रेप जाला, मॉलेस्टेशन जाला, गँग रेप जाला, गँग वॉर जाला, तांकां तें कांय पडोन वचोंक ना. म्हणून म्हणटा, ताई, माई, अक्का, मातशी भायर सरा आनी झगडा. महिला मंडळ जी आहा, तुमी आयज भायर सरून उलोवपाची गरज आसा. आयज काळाची गरज आसा. हे सगळें बंद करतलो जाल्यार एकजुटीन आमी भायर सरोन कायदो मातसो स्ट्रॉंग करपाची गरज आसा आनी स्ट्रॉंग करपाक डिमांड करपाची गरज आसा. कितें आनी एक सांगता, थोडे पॉलिटिकल न्हवरे त्या भुरग्याक वाचोवपाक सोदता म्हणून आयकलां. बाबा रे, तुमच्या पांयां पडटा. कितें पुलिसांक आपलें काम करूनी, कोर्टाक आपलें काम करूनी, ताका जी शिक्षा दिवपाची आहा ती तांकां दिवनी. आनी तो जर निर्दोश आहा जाल्यार ताका निर्दोश मुक्त करूनी. पूण तेणी जर हें कुकर्म केल्लें आहा जाल्यार ही चवकशी पुलिसांक करूनी. कितें आनी तेणी जर तें केलां जाल्यार कायद्या प्रमाणें ताका ती शिक्षा ही मेळपाकूच जायी. कितें राजकारण्याच्या भुरग्यांक कायदो एक, पुलिसांच्या भुरग्यांक कायदो एक, मिनिस्टरांच्या भुरग्यांक कायदो एक आनी गरिबांच्या भुरग्यांक कायदो दुसरो. कितें तशें ना. तें कायदो सगळ्यांक एकूच. सो कायद्या प्रमाणें तांकां काम करूनी. तुमी पॉलिटिकल न्हवरे आहात ते तुमचें पॉलिटिकल करियर घडोवपाचें काम करा. तुमच्या करियराच्या आड येवपाक आमकां लावं नाका. तुमच्या करियराच्या आड आमकां येवपाक लावं नाका. त्या भुरग्याक धरला न्हू, ती पुलिसांक चवकशी करूनी, सखोल चवकशी करूनी आनी ताका कितें शिक्षा आहा ती दिवनी.